बारा ते 12:30 सगळ्यांनी मातशें हाफ शटर करून आमी तांकां एक अर्दवर आमी बंद दवरून तांकां फाल्यां तांगें लोहिया मैदानाचें आंदोलन आसा ताका आमी तेको दाखोवपाचो. सो आमी सगळ्यांक रिक्वेस्ट करपाक आयिल्ले तुमी मातशें तुमी सांगात. आमी सांगल्या 4-5 जाणां तुमी मातशें फूल सगळ्यांक सांगात 12 ते 12:30 फक्त हाफ शटर डावन. हय सगळें ते सगळें म्हणल्यार तांकां ह्या 24 दीस हांव म्हणटा आयकून घे एटलिस्ट मागीर करपाचें ना करपाचें सेपरेट पूण तुमी एटलिस्ट आयकून घेवपाक जाय आशिल्लें. तुमी केअर नाशिल्लें केल्लो जाल्यार आमी निशेध करपाक. आमच्या ते बंधारा इशू खबर आसता फाल्यां प्रोटेस्ट वचपाचें मडगांव वचपाचें. हय हय फाल्यां मातशें एक अर्दवर जाल्यार 24 दीस जाले आज झगडटात बंधाऱ्या विरोधात आनी सरकार तांचे कांयच आयकून घेना काना मनार घेना. इतल्यो जाण बायल्यो आसा जाणटे लोक बसल्या भुरगीं आसा इतले 24 दीस आंदोलन करतात आनी ताचें म्हाका दिसता खंय तरी दुर्दैव म्हणचें पडटलें की सरकाराच्या कानार तांचो आवाज पावना. पूण तांणी फाल्यां एक आंदोलनाची हें मातशें वाडयल्या गती वाडयल्या आनी तांणी फाल्यां लोहिया मैदान मडगांव हांगा 9:30 वरांचेर आंदोलन करपाचें थारायलां. आनी म्हाका दिसता की आमी कुचडकार जे सामके शेजारी आसात आमचें कर्तव्य की तांकां सपोर्ट करप आनी तांकां सॉलिडेरिटी दाखोवप आनी सरकार तांचे काना मनार घेना ताका निशेध करप आनी सरकाराक सांगप काना धरून सांगप की हे जे मिराबाकर बसले हे आमचेच गोंयकार लोक आमचे नीज गोंयकार ते तांचे आयकप आमचें कर्तव्य. सो तांचे खंय तरी तुमी येवन तांचो सरकारी दरबारी हो प्रश्न तुमी सोडोवपाची गरज आसा. सो आमी आज बाजारांत भोंवतात आमच्या बाजाराच्या भावांनी पूर्ण तेंको दिल्लो आसा. फाल्यां 12 ते 12:30 ह्या दरम्यान सगळीं शटरां डावन करून ह्या आंदोलनाक आमचो पूर्ण पाठिंबो आमी जाहीर केला. की मिराबाकारा बरोबर आमी आसात आनी सरकार जो तांचे काना मनार घेना ताचो निशेध करपाक आनी सरकाराक अर्ज करपाक की जेन्ना इतल्यो बायलो भुरगीं 24 दीस जाले ते मिराबाका बसतात तेन्ना तांचे म्हणणें आयकून घेवपाची इतले एटलिस्ट तुमी पेशन्स दाखोवपाक जाय आनी कर्टसी दाखोवपाक जाय अशें म्हाका दिसता की हे आमचेच गोंयचे भाव आसात जाणी तुमकां मतां दिल्लीं आसा तुमकां निवडून दिल्लीं आसा आनी आज तुमी तांकां आयकना. आज आमी निशेध करपाक आनी मिराबाकारा बरोबर सॉलिडेरिटी दाखोवपाक सगळे आमी डिसायड केलां की बाजारांतलीं सगळीं दुकानां 12 ते 12:30 ह्या टायमार आमी बंद दवरतले आनी फाल्यां जो आंदोलन ते लोहिया मैदान मडगांव हांगा करपाचें आसा ताका आमचो तेंको दितले.